पर हय ना न्ही ऑर्डरी आमकां नाका वाचपा नाका. ऑर्डरी कितें आसा तें सांग. ऑर्डर कितें सांग तुका? हांव तुका वाचून सांगता. ऑर्डरी कितें सांगला? पळय सगळे स्टेटीक सगळे स्टेटी सध्या एक खंय इम्प्लिमेंट केला आनी बाकी स्टेटीन वाच कित्याक लागून अरे ना रे बाबा, हांव आतां 2 दिसां पयलीं गाडी गेला, चोरयेक गेला. 2 दिसां पयलीं गाडी ना, काड काड काड. हो तुका ते केल्लो आसा, स्टॅम्पींग केल्लो आसा, म्हणल्यार हो दुसऱ्याच्यान मारपा जायना, काडपा जायना. हय, तेजो फायदो कितें? आनी तूं दुसरे कोण करपाक शकना हे अशें. कसले नंबर प्लेट झाले? नंबर प्लेट प्रॉब्लेम ना, बट हेजो फायदो कितें सांग म्हाका? ते हेजे जेन्युन म्हणून कळपाक. कितें जेन्युन म्हणून? Number plate. आनी ती जेन्युन नासता? पयलीं लायली ती जेन्युन ना? पयलीं त्यो लायला त्यो कितें? त्यो एनी त्यो गव्हर्मेंटान दिल्ली न्ही त्यो. गव्हर्मेंटान दिल्ल्यो. आनी ह्यो कितें प्रॉब्लेम? हांकां कितें प्रॉब्लेम? हे पळय, हेका आयडेंटिफिकेशन मार्क आसा हो. आनी हाय सेक्युरिटी कितें तर? चीप आसा तर. आनी मागीर आनी कित्याक घालपाची? तूं चीप तुका ना, दुसरी गाडयेक लावपाक मेळना तुका. ए भाऊ, ह्या समज गाडी चोरयेक गेल्यार मेळटा पडटी? चोरयेक गेल्या म्हणल्यार हाचेर डिटेल येता म्हणल्यार डिटेल खंय मेळटा? खंय मेळटा? ते पाचेर मा डिटेल मेळटा. असं केलं त्यांनी, केला ते ऍक्टा प्रमाणे केला. ते ऍक्टा आमची सेक्युरिटी किती जाय? सेक्युरिटी नाल्यार बंद करपाची. तुम्ही करपाक शकना. कितें म्हणलं ते पळया न्ही तुमी, कितें कितें जाय. आमी बरोबर हाय सेक्युरिटीज म्हणटात, दियात हाय सेक्युरिटी दियात. चीप जावपा जालें. दिया आमकां हाय सेक्युरिटी दियात. मेळटा न्हू इन्फॉर्मेशन. अरे हे आमच्या गांवठी नंबर प्लेट तो बरोवंक शकता मरे. तें होलोग्राम करपाक कितें प्रॉब्लेम आसा? हांव बरोवंक शकता. एपाचेर डिटेल मेळटालें जाल्यार ते आनी घालून कितें फायदा? तोच मागता तुका हाय सेक्युरिटी दी आमकां, दुसरी मागत ना. तूं डुप्लिकेट दिनाका. डुप्लिकेट दिवन जी कांय जाण आसा ती दीस दी दी. सुप्रीम कोर्टान सांगला तुका हाय सेक्युरिटी म्हणला. डिटेल दीस दी ती हाय सेक्युरिटी त्या बदल कितें आसा दारीच बंद उरली म्हणून कितें जावपा? गव्हर्मेंटान ना न्ही, ना ना, टायम बॉन्ड दिला एक 10 पयलीं जाल्यार कितें जावपा? कंक्लुजन कितें? कंक्लुजन म्हणजे जोपर्यंत डायरेक्टर तुमी मेमोरंडम दिवपाक जाय आमकां. ते डेलिगेशन दिलें तेणी. हय, कन्विन्स केला, कन्वे करतले. आनी जोपर्यंत डायरेक्टराचे आमकां कितें डायरेक्टिव्स येना तोपर्यंत बंद आसतले. होल्डार उरतले. होल्डार बंद करूं शकता. न्यू नंबर जोपर्यंत डायरेक्टिव्स येना तोपर्यंत. ओके, विथ सेक्युरिटी आनी म्हणल्यार ओके साहेब. ओके, ह्या सरकारान फाटल्या दिसान अच्छे दिन अच्छे दिन येतले म्हण भुलोवन ह्या लोकांक पीस केल्लो. आनी ह्या त्याच हुकुमशाही सरकारान, भ्रश्ट सरकारान आनीक स्वार्थी सरकारान आज लोकांक लुटपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. ताजी एग्जाम्पल म्हळ्यार ताजी आतां सांगता, ह्यो नंबर प्लेटी घातली ठरयल्ले मी. ह्यो प्रत्यक्षान सुप्रीम कोर्टान एक बरी जजमेंट दिल्लो, बरी ऑर्डर दिल्ली हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेट घालची म्हण, कित्याक सेफ्टी खातीर. पूण ह्या हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटीक कांयच ना, कांयच ना. जे पळय तेजे बरें बरयल्लें आसा ते आर सी बुकाचेर उरता, एपाचेर उरता. आमी आतां तांकां रिक्वेस्ट केला, जो पर्यंत तूं हाय सेक्युरिटी आमकां कितें आसा दाखयना तो पर्यंत घालप ना म्हूण सांगलां. हें आतां फक्त फोटोवपाचें काम चल्लां. जे आमचे गरीब भाव पळय जे नंबर प्लेटी करताले तांकां कितें 25 रुपया मेळटाले, तेंचे पोटार आड येयलात. हांगा एक व्हडलो गोडबंगल आसा, व्हडलो भ्रश्टाचार आसा. ह्या नंबर प्लेटींतल्यान कितले तर चार पयशे करपाची तयारी आसा ह्या लोकांक चल्ली आसा. आं, आज जनतेन उलो आवाज करून करची पडटा, आवाज करून पळय तांकां नजरे हाडून दिवची पडटा. आज आमकां नजरे हाडून दिला आमी. हय, सेक्युरिटी हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटी कशी आसची ही आमी सांगलां. तुमी घालती आमकां नंबर प्लेट नाका. ही आतां हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेट आनी डुप्लिकेट आसा. हेतून कांयच फायद ना, 1 रुपया फायद ना. आमी फाटल्या दिसान केल्या ऑफिसर कितें म्हणटा तुमी विचारलें तांकां सेक्युरिटी आसा काय ऑफिसरान विचारलें? तो म्हणटा म्हाका सुप्रीम कोर्टा जजमेंट तेगे बरोबर आसा, सारकें आसा हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेट. पण ह्या मदल्या एजंटान कितें केलां हितून कांय ना, चीप ना. बेश्टीच बेश्टी कितें नंबर घातला, एक होलोग्राम घातला आनी ते नंबर डिटेल्स घातले. ते आर सी बुकाचेर एपाचेर कोणाक मेळटा. तुमची किती गाडी चोरयेक गेली ते कंप्लेन? आतां हांगा काणकोणांत 4 गाडी चोरयेक गेलात विथ 2 त्यो नंबर प्लेटी घातल्यो. आतां तांकां ट्रेस करपाक ना आमचे कडेन जायना म्हणटा. मागीर कितें फायदो ह्या हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटी घालून? अरे जनतेक कितें फायदो जावपा तें करा न्ही. जनते फोंडा घालपाक करनाकात. फुडले फावट तुमकां लोकांनी मत मारपा जाय. तुमी समज दारां आयल्यार मत मारपा जाय. फुडले फावट आमकां स्वता लोक मारतले. सुप्रीम कोर्टा ऑर्डर आहली की ज्यो गाडी चोरी वता जावं गाडी किडनॅपिंगा करता वता तेन्ना नंबर प्लेटीचेर ती ट्रेस जावपा जाय अशी सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट आहलो. पूण जो मोटर व्हेकला एमेंडमेंट करपा जाय आहलो त्या पद्दतीन केला. आनी आमी आतां ताका विचारलें की हाय सेक्युरिटी म्हळ्यार नक्की कितें? तो सांगता हाय सेक्युरिटी म्हळ्यार नंबर घायले उपरांत तो नंबर जेन्ना तुमी त्या हेजेर घालतकीर तुका फक्त डिटेल इन्फॉर्मेशन मेळटा. ती इन्फॉर्मेशन एपार मेळटाली. तर ही नंबर प्लेट घालून फायदो कितें? आमी ताका रिक्वेस्ट केलें की ते कितें तरी चीप उरपा जाय जेणे करून गाडी व्हेकल खंय मेरेन पावला जावं गाडी खंय पर्यंत आमची पावली आसा, खंय कोणी व्हेल्ल्या ती कळपा जाय. ती करपा जायना म्हणटालो. जेन्ना ताका दोन चोरयो गेल्ल्यो, ते नंबर प्लेट घायिल्ल्योच चोरयो गेल्ल्यो, तेंच्यान ट्रेस करून जालो. म्हणटकीर आमी ताका रिक्वेस्ट केलें की तूं सद्या तरी तें तात्पुरतें काम बंद दवर, जो पर्यंत तूं तो चीप घालना तो पर्यंत तूं परत नंबर प्लेट घालना म्हणून. जेन्ना आनी डायरेक्टरा कडेन उरलो, तोय डायरेक्टरा कडेन उरलो. आमी ताका एक रिक्वेस्ट केलें की जो पर्यंत तुमगेलो खंयचो एक निर्णयाचेर येना तो पर्यंत तुमी होल्डार दवराय आनी ज्यो नंबर प्लेटी आसा त्यो आतां बसयनाकाय. चीप आयले उपरांतूच तुमी त्यो बसोवन लोकांक एक सेक्युरिटी दिवपाचो प्रयत्न कराय म्हणून. तुमकां तरी लोकांनी पयशे भरले तेंचे कशें जावपाचें? आतां त्या लोकांक पयशे भरला तांकां होल्डार राव म्हणल्यार चीप बसयतकीर तांकां नवीन नंबर प्लेट मेळटली. मेळटली तांकां, पण सारकी सेफ्टी सेफ्टी आनी सेक्युरिटीची मेळून ती का ही डुप्लिकेट बसोवन कितें फायदो? अपील करता की तुमी लोकांक त्रास दिवपाक कायदे काडनाकात. लोकांक गरजे गरज आसा सुटसुटीत कायदे काडात आनी लोकांच्या काळजी घेवपाक कायदे काडात. लोकांक सोदोवपा खातीर कायदे काडनाकात. आयज तुमी म्हणलां ती कोड नंबर घालतली म्हूण, फाल्यां तुमी म्हणटाले ताजेर आधार नंबर घालपाक जाय, दुसरी नंबर प्लेट चेंज करया म्हूण. पण तुमची नंबर प्लेट एक्झॅक्ट कशी येतली आनी कशी सारकी येतली ती तुमी प्लॅनिंग करून काडात आनी ती काडटा ती एकूच पाटी काडात, वारंवार पब्लिकेक सोदयनाकात. आयज आमगेले लोक बाबडे गव्हर्मेंट जॉब मेळना म्हूण रडटाय. कोण कितें तर धंदो करता. पयलीं ह्या गव्हर्मेंटाच्यान जॉब कांय लोकांक दिवंक जायना. कोण बाबा बिजनेस करताय तो बिजनेसाक रेमी आड येताय. पूण ह्या नंबर प्लेटीचो धंदो करताले तेमकां बाबड्या पोटार आड येता. पयलीं मायनिंगाचेर येयले, मागीर टॅक्सीवाल्यांचेर येयले, आतां ह्या नंबर प्लेटीचेर येयलाय. तेमचें कितें म्हणून कांयच कळना. ह्या पब्लिका खातीर फायद्या करना, ह्या आपल्याच्या पोटा खातीर करता.